देवडी खून प्रकरणाक 5 महिने जाले। या खुनान सामील आशिल्ल्या 9 आरोपींक पोलिसांनी अटक केली। उपरांत ते ज्युडिशियल कस्टडीन आशिल्ले आणि तांची वळख पटोवपाक तांकां आय विटनेसा वांगडा म्हापसा मामलेदारा समोर हजर केल्ले। मजगती आरोपी वांगडा हेर कांय मनशांक हजर करून सुमार 15 जाणां मदीं आरोपींची वळख पटोवपाचें काम आय विटनेस आशिल्लो देवडीच्या फ्रेंडान केले। ताणें 9 आरोपींक सारखे वळखले आणि अहमदाच्या घरच्यांनी त्या आरोपींक फाशी दिवची ना जाल्यार कमीत कमी जन्मठेप दिवची अशी मागणी केल्या। देवडी फाटल्यान ताची बायल नवेच जल्मल्ले चली आसा, जाणें आपल्या बापायक पळोवंक लेगीत ना। ते चली खंय तरी आतां बापायच्या मायेक मुक्तले आणि ताच्या खातीर तरी त्या आरोपींक जन्मठेप जावची म्हण अहमदाच्या घरच्यांनी मागलां। की नाही गाडी झाली सगळी फॅमिली घरी आहे। नमस्कार, आम्ही असा सध्या म्हापसा मामलेदाराच्या ऑफिसा कडेन आणि फाटल्या दिसांनी जी तुम्ही केस पळय जाल्यार ती तुम्ही पळयल्याच आसतली, देवडी मर्डर केस। देवडी मर्डर केसी फाटल्यान जितले जे एक्यूज आसले सगळे एक्यूजांक आयज सध्या हांगासर हाडलेले आसा। जो तांचो फ्रेंड आसलो वांगडी संदेश सालकर ताका हाडलेले आसा सध्या हांगासर तांकां वळखपा खातीर की हेच एक्यूज आसले काय त्या दिसा ताका मारपा खातीर। जाल्यार अशें आमकां कळ्ळां की त्या दिसा जे एक्यूज आसले ते हेच सगळे एक्यूज आसले अशें सध्या आमकां कळलेलें आसा। आतां जितली देवडीची फॅमिली आसा तांचे कडल्यान आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करुया। अरे टोटल 9 एक्यूज देवडी मर्डर केसी फाटल्यान जितले आसले सगळ्यांक सध्या हांगासर हाडलेले आहा। अशें तांकां कोळवाडीन दवरला, पण आमची मागणी ही आहा की तांकां लायफ टायम दवरूंक जाय। ते 14 वर्सां बी आमकां जावचें ना तांकां लायफ टायम भितून दवरूंक जाय आणि तांकां सजा दिवंक जाय। ते संदेश सालकर आसा पळय ताका तेंच्यांनी वळखूंक आपयल्ले, ते 9 जाण आसा पळय तांकां वळखूंक लागून ताका आपयलो। तेणी सगळ्यांक 9 जाणांकूय वळखले, तेच असले मारपाक थंयसर म्हणून म्हटलं आमकां कितें तेंच्यांनी 14 वर्सां बी तेंच्यांनी ताका सजा दीत न्हू, आमी तितून खुश ना। आमकां तेंची उम्र कट जाय, लायफ टायम तेंची सजा जावंक जाय, ना जाल्यार आमच्या चेड्याक तेंच्यांनी परत हाडून दिवंक जाय अशें आसा आमचें। कित्याक जाल्यार आमकां आनी कोण ना, आमचो एकूच चेडो, एक व्हडलो आसलो तो पयलीं कामीण जावन पिड्यार जालो आनी हेंच्यांनी ताका तो मरपाचो ना। तेंची कितें जायदाद घेवंक नासली, तेणी प्रॉपर्टी तेंची घेवंक नासली, हेंच्यांनी ताका मुद्दम आपूण हाडून न्हू तेंच्यांनी फाटल्यानसून वार केला तेज्या। तो बी असं हे नसलेलो आणि सगळेजण कोण आमकां हेल्प करून आले म्हणल्यार मिडियावाल्यान आमकां हेल्प केले आणि पोलिसांनी बी आमकां खूब हेल्प केले आणि बाबूशान बी आमकां बाबूशाचो चेडो पळय जोशवा तेणी बी आमकां हेल्प केले। हय, आमकां खूब हेल्प केले तेणी। म्हटल्यार आमी 14 वर्साची तेंची सजा दी जाल्यार आमी तितून ना खुश आसा। आमकां तांकां उम्र कैद जाय, लाइफ टाइम तांकां सजा जावंक जाय। 9 जाणांक 9 जाणांक हाडलेले, 9 जाणांक हाडलेले। म्हणजे तो तुमचो देवडीचो वांगडी जो आसलो पळय ताका मारलेलो संदेश सालकर तो वळखलो तांकां।
तो वळखालो तांकां संदेश साळकर. हय. तो तांकां सगळ्यांक वळखालो हय, सगळ्यांक वळखलो तेणी. ओके आणि यांच्यानी खूप जण काढून ठेवले आहेत म्हणजे तो वळखाता का ना पळोवपाक म्हटलं त्यांनी सारखे सांगले की हेच तो म्हणून. येस 15 भुरग्यांक हाडलेले मदीं मदीं दवरले तांकां वळखा खातीर आनी ताणें तेचे भितर तांकां वळखला आनी तांणी पयला तांकां सांगलें की बाबा अमकोच भुरगो आशिल्लो म्हणून. म्हाका फक्त इतलेंच आहा की हांव चिंतता की ताका लायफ टायम तांकां सजा मेळोंक जाय कित्याक तेंच्यांनी जें केलां न्हू म्हाज्या भावा वांगडा तें खूब वायट केलां कित्याक तेजी बायल तेजे भुरगे सगळे अनाथ जाल्ले भशेन जाला. आतां आमी कितें करपाचें देवडी तरी गेलो तेच्या फाटी आतां बायलेच्या फाटी कोण आहा तेका तेच्या बायलेक कोण पळयतलो तेजे आतां ल्हान बाय जाला ल्हान बायक आतां तेच्या कोण पळयतलो तेका बापूय ना बाबड्या तेणें अजून दोळे बी उगडे करूंक नासले तेजो बापूय पिड्यार जालो देवडी पिड्यार जालो आमचो. आतां कशें तेजे फुडें कशें जातलें हांव इतलेंच चिंतता ही म्हाजी हे मागणी आहा की ताका 14 वर्साची सजा नाका तांकां फूल लायफ टायम ती हितून आसूंक जाय म्हाजी इतली मागणी आहा. हे सगळे एक्यूज त्याच वाठारान रावताले लक्ष्मी नगरान रावताली लक्ष्मी नगरान आनी रावताले सगळे गेम तेंच्यांनी केला एक्चुअली तेजी कांय मिस्टेक बी आम्ही नासली 7 वाडे रावता ते लक्ष्मीनगरचे भुरगे आणि त्यांचे फ्रेंडशिपय नासले एक्चुअली देवडीची कांय फाटसून मिस्टेक सगळे बी येऊन नासली अटॅक केल्ले सगळे जण बरे हात बीत मेळला आनी फाटसून मागीर तेंच्यांनी तेजे रोडा मारला ते कितें नाका जाल्ले अरे कितें तुमची दुश्मनी आहा जाल्यार तुमी सांगा तरी न्हू बेश्टे कित्याक तिजो मर्डर केलो तेजी कितें मिस्टेक तरी आसली ते तरी सांगा न्हू. आणि आयज ताका तर सरकार सोडीत न्हू तांकां जाल्यार ते परत दुसऱ्या वांगडा करतले आयज ते ते देवडी वांगडा जाल्यार आयज पळय म्हाज्या तशें भावा आनी वांगडा दुसऱ्या वांगडा जाला जावंक फाल्यां जायना. दुसऱ्या वांगडा बी तशेंच जातले न्हू सेम जातले कित्याक म्हणून तांकां सोडूंक जायना लायफ टायम तांकां सजा मेळोंक जाय पळय म्हाजी मागणी इतलीच आहा. मेन म्हणजे असं कितें मम्मी डॅडी आसा ते हार्ट पेशंट आसा तांकां आतां जोडून वाड कोण दिवपी कोणूच ना आतां दिवपी आतां तांकां कोण पळयतलो तांकां आसा ते मम्मी डॅडी आसा म्हाजी भाभी ती बाबडी कशी रावतली आतां ते भुरग्याचें कशें कितें जातलें प्लीज मातशें. आणि त्यांच्या वांगडा तेची कितें फ्रेंडशीप बी नासली तेंच्यांनी ते सगळं प्लॅन करून तेंच्यांनी मरे ताका आपोवन हाडून मारला आनी फाटल्यानसून मारला ताका तर तो गाडयेक बसतालो ते संदेश साळकर गाडी चलयतालो आनी तो फाटल्यान बसतालो पांय घालूंक वयताना फाटल्यानसून रोड मारला ताका. रॉड मारला We are fighting for justice and we will get justice. ओके आनी कितें सांगू सोदता हेचे सगळ्याचेर जे कितें गेल्ले मनीस आतां आमकां आमच्या मनशाक जाका मारला ताका तरी ते परत हाडून दिवं शकना पॉसिबिलिटीच ना सो आमी हेच पळयता की तांकां जाता तितले चड तांकां पनिशमेंट जावचें आनी आमकां कितें आमच्या वाटेन कितें आसा ते जस्टीस घेवचें आमचें. कशे तरेन जस्टीस जाय तुमकां आतां आनी तांकां उमेदच सजा जावंक जाय न्हू. आमी एक्चुली हँग फॉर दॅटूच म्हणून मागिल्ले आसा इफ पॉसिबल जायना जाल्यार एटलीस्ट लायफ टायम प्रिझन मेळपाकूच जाय तांकां हेच आमी डिमांड करता. ओके आयज तुमी जर येयले कॅमेराच्या फुडल्यान मेन रिजन मारपाचें ताका कितें आसलें झगडी कित्या खातीर जाल्ली डिस्प्यूट एक्चुली कांयच हितून जावना ग्रज म्हणपाचें ग्रजाचे थ्रूच ताका अटॅक केल्लो आसा ना आमी ताका हात उचललेलो आसा ना आमी ताचेर कितें अशें कितें ताचें वायट केलां ना कांयच ना बट सांगिनासतना अटॅक जाल्लो आसा आमी सगळे कितें आहा आमचे थ्रू प्रूफ्स आनी कितें आहा सगळें आमी प्रोड्यूस केलां एंड वी आर सीइंग द बेस्ट.